Hello and welcome to Incova's News. Let's take a look at today's update. Residents of Chimbal are voicing their anger and frustration over the rampant illegal tree cutting at Kadamba Plateau. The local claim the deforestation is linked to the construction of new mall and are demanding immediate halt to the destruction. परमिशन मी काहीच घेणार एक वाले झाड पत्रे काही सगळी झाडा मारली न्हू कमी मेळटले पण आता कमी मेळटले दूरची कापून उडयला तेंच्यान सगळे डेव्हलपमेंटाक झाडा मोर आहा, रानडुकर आहा, सोंशे आहा, कळ्ळें साळो आहा, सगळीं जनावरां आहा. सगळीं जनावरां सकयल आनी घोव रेडे सुद्दां दिश्टी पडला आमकां. आमी येता हेवटेन पळोवपाक. कळ्ळें न्हू? हे रान कापपाक सुटले म्हणटा तुमी कापला ना रे ओगीच्या ओगी कापता. उडयला हे कापल्या न्हू सगळे बंद केलं रिक्षा अजून कल्टिवेशन करता त्यांनी त्या टायमार झाडां लायलेले एअर डिस्ट्रक्शन जाल्यार तुमकां सकयल तुमी जे वेजिटेशन करता भाजी लायता थंयसर इफेक्ट जातली. ओके हे कितें हे निमित्त कसो कळ्ळें न्ही. तांकां जी आसा ही सगळी जी जागा जी पळय उर्वरीत जी जागा पळय आसा काय न्हू म्हणजे त्यांनी स्टेटमेंट केला तेंच्यांनी थंय कोणी टुरिजमान तो असो स्टेटमेंट केला म्हाका म्हणजे एका रिस्पॉन्सिबल ऑफिसरान सांगलें की तुमकां आमी तुमचो जो हे जो आसा 50 मिटराचो जागो जो आसा बफर झोन सोडून तेच्या भायर आमी करता न्हू. पूण आमचो हे ताका विरोध ना. आमचें म्हणणें कितें आसा आतां की तुमी हांगासर मॉल घालच्या येवजी न्हू तुमी IT पार्क करूंक सोदताले न्ही हांगासर जाय जाल्यार गव्हर्मेंटान बायोडायवर्सिटी पार्क करचो आणि तुका जितकी हांगासर खंय खंयची झाडां दुर्मीळ आसा आनी तुमकां जर जागा जर मेळना आसत न्ही ती हाडून हांगासर घाला तुमी. आमचें हें जें आसा हे जातलो उद्धार जातलो सगळो रीच जातलें सगळें जातलें.
बरोबर बाबा Yeah. ह्याच्या बायोडायव्हर्सिटी पार्क कर हांगासर हे नाक असलेले नकलामी करून हांगासर कळ्ळें न्ही आमची सगळी वाट लावच्या पेक्षा आमच्या निसर्गाची पर्यावरणाची वाट लावच्या पेक्षा मोल संस्कृती हाडून कळ्ळें हें हांव हेका सांगता कळ्ळें न्ही म्हणजे हें आसा बाबा आमच्या सीएमाक हें आसा एक रिक्वेस्ट आसा आणि बाबा रोहन खंवटेकूय हें आसा कळ्ळें न्ही किंवा जर पुनर्विचार करतो मातशें शांतपणान एक मेडिटेशन करून हें करचें की बाबा आपूण हांगासर कितें करतलो काय म्हणून कितें घेवन वयतलो काय म्हणून चिमलकाराच्या फाटल्यान लागून आणि हांगासर हे जे जमलेले आसा हांगासर आमचे सगळे आदिवासी आमचे जे हांगासर ह्या जागेन जे भाजीपालो लावन आपले पोट भरता उदारनिर्वाह करता अशें तर तुमी सगळे गोंयकार जाणा की 2018 हांगासर एक ITचो प्रोजेक्ट येवपाचो असो IT करपाचें त्या वेळार हांगासर एक आमचें व्हडलें तळें आसा ताका चिंबलचें तळें म्हणटा जेचें पयलीं उदक आसा तें पणजे सारक्या सिटीक पुर्तुगेज टायमार सप्लाय जातालें त्याच बरोबर रायबंदरा चिमला बी अशें हेका तर जालें अशें त्या टायमार जेन्ना IT येवपाची आसली हांगासर आमी ITच्या विरोधान नासले परंतु सरकारान जो जागो थंय सिलेक्ट केल्लो ITच्या आमच्या तळ्याच्या देगेक तळें जें आसा हें 54,000 स्क्वेअर मिटर एरिया आसा ती म्हणजे तुमी इमेजीन करूंक शकता केदें व्हडलें तळें तें तर सांगपाचें अशें आसा आमी त्या वेळार ताका विरोध केलो आमी आमच्यो गोंयच्यो ज्यो NGO ज्यो आसा सगळ्यो सगळे पर्यावरणाचेर जे काम करपी आसा तेन्ना तांकां सगळ्यांक आपयले हांगासर आनी आमी गांवच्या लोकांनी तांकां विचारलें बाबा ह्या IT खातीर ही जागा योग्य आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगा म्हणून सो सगळ्यांचें मत अशें जालें की जर तर हांगासर IT जर करता आसत ही सगळी हांगासरली जी बायोडायव्हर्सिटी आसा हांगासर सगळी औषधी जी झाडां आसा हें आसा सगळीं हांगासर अनेक तरेचे प्राणी आसा ह्या सगळ्याचो विध्वंस जातलो सो ताका लागून हांगासर आमकां IT नाका सो त्या वेळार आमकां डॉक्टर आमचो क्लाउद आल्वारीस तेंच्या गोवा फावंडेशनान आमच्या हायकोर्टान पेटिशन फायल करपा खातीर मदत केली आणि तेन्ना हेचेर IT आसा तो त्या वेळार बंद पडलो आणि त्याच बरोबर सायड बाय सायड आमचें तें तळें जें आसा हांगासर थंयसर तें आमी आमच्या बायोडायव्हर्सिटी हांगासर तें आमचें वेटलँड म्हणून डिक्लेअर करून घेतलें तेतून आमकां जवळ जवळ 1,80,000 जागा सुमार विथ बफर झोन ही आमच्या पंचायतीक म्हणजे आमकां आमच्या चिमलकारांक मेळिल्ली आसा तेजेर फुडलो आतां सगळो डेव्हलपमेंट जावपाचो आसा पूण परिस्थिती कशी आसा त्या वेळार IT मिनिस्टर कोण आसलो रोहन खंवटो आणि आयज गेले 10 दीस आमकां कळून आयलें पावसाच्या जोराचेर त्यावेळेर तेंच्यांनी तशीच कत्तल केल्ली मे म्हयन्यान वगैरे एका झाडांक उजो घातलेलो हांगासर बुलडोजर हाडून हें आसा लेवल करपाक लागलेले आणि आयज जर 10 दिसां पयलीं जर पळयत जर हांगासर आमकां लोकांनी सांगलें म्हाका बाबा म्हणपाक लागले अशें अशें चल्लां म्हणपाक हांगासर कत्तल चल्लां म्हणपाक लागले हें चल्लां कितें काय म्हणपाक आमी तेन्ना बंद उडयल्लें न्ही हें सगळें तर तेन्ना हांगासर इन्क्वायरी केल्या नंतर हांव जेन्ना आयलो पयर तेन्ना आमकां अशें सांगलें हांगासर तो एक इंजिनियर आसलो नाडर म्हणून कळ्ळें न्ही तो कन्सल्टन्सीक तांकां खंय हेल्प करता ते आमकां सांगलें ना आमी हांगासर हें करता कितें करता सामकें टुरिजमान सांगलो आमकां हें सगळें आहा तें कर म्हणून कळ्ळें हांवें म्हटलें तुमचे कडेन हेचें हें आसा परमिशन आसा फॉरेस्टाचें परमिशन आसा जागा गव्हर्मेंटाची जरी आसली रूल जे आसा ते सामान्य मनशाक आसूं अथवा गव्हर्मेंटाक आसूं खंयचो प्रोजेक्ट करतना आमकां सगळे ते रूल पाळचे पडटा तर तेणी सांगलें आमकां फॉरेस्टाचें अजून आमी परमिशन घेवंक ना मागीर तुमी हें कशें हें केलें ही कत्तल कशी केली म्हणजे आतां जर पळयलें तर बोलो ना आमी आसा 20,000 स्क्वेअर मिटर जी एरिया जी आसा ताका आमी आतां हें सगळें करपाचें आसा डेव्हलप करपाचें मेजरमेंट करपाचें आसा प्लॉट मार्क करपाचें आसा आनी कितें हें सगळें तेणी सांगलें त्या बरोबर ताका सांगलें आतां हें जेन्ना आतां बोलो आमी फक्त बुशीस आसा त्यो कापलेल्यो आसा कळ्ळें न्ही बेश्ट्यो किरकोळ हे आतां तुमी फुडें गेल्यार तुमकां दाखयता आतां हे किरकोळ दिसता तुमकां किरकोळ न्ही हें तर म्हटलें आनीक आतां जर तर तुमी जेन्ना डेव्हलप करतले हांगासर अरे हजारांनी झाडां तुमची आमची आसा ती कापून वयतली हांगासर म्हणजे हांव जो चॅरमॅन आसा हांगासर बायोडायव्हर्सिटीचो आमी जो PBR केल्लो आसा पिपल्स बायोडायव्हर्सिटी रजिस्टर आमचो इन्व्हेंटरी जी केल्ली आसा आमच्या चिमलान अमकें अमकें आसा म्हणून ताचो फायदो कितें जालो सरकार जो आतां हें करता पळय काय न्हू गांवां दर पंचायतीक कितें करता बायोडायव्हर्सिटीचे मॅनेजमेंट कमिटी काडटा अथवा वेटलँडां हें करता
आणि थंयसर जर तुम्ही आमचे असल्या जाग्याचेर गव्हर्नमेंटान नोटिफाय केल्ल्या जाग्याचेर अशें कळ्ळें मागीर त्या हेजे कडसून कन्सल्टना कडून की हांगासर मॉल येता म्हणून. आतां मॉल ही आमची हेची संस्कृती न्ही हांगासर. हांव नको गव्हर्नमेंटाचे फर्स्ट टायम हांवें आयकलां सरकार बी आसा ते मॉल बी इस्टॅब्लीश करता म्हणून. युनिटी मॉल म्हणून हें चल्लां कितें. त्या टायमार तेंचे कडेन कसलोच म्हणजे एनवायरमेंट क्लिअरन्स सर्टिफिकेट नाशिल्ली IT करता तेन्नाय. त्याच बरोबर आतां हें सगळें करता तेन्ना स्टेटीचो एनवायरमेंट असेसमेंट जी कमिटी आसा तेंचे बरोबर तेंच्यांनी परमिशन घेवपाक जाय आसलें ना. आसा ते आमी सगळे फर्स्ट स्टेजीन आसा म्हणून ते आमकां सांगता बुलयता. त्या वेळार तेच केल्लें. आमचो रोहन खंवटो जो आसा त्या वेळार रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतना रोहन खंवट्यान हांगासर नाशिल्लो रस्तो जो आसा पळय काय न्हू हांगासर, कारण ताका ते भितरलो खंयच्या तरी प्रॉपर्टीन तेजें कितें डिलिंग जालां तें म्हाका कांय खबर ना कळ्ळें न्ही. तळ्याच्या देगे वरसून 20 मीटर रस्तो तुमी आयकला गो बाय केन्ना तळ्याच्या देगेर 20 मीटर रस्तो आसलेलो आयकला आमी केन्ना. 20 मीटर रस्तो आसलो तळ्याच्या देगे वरसून आनी थंय तळ्याच्या देगे वयले सगळे तणी आसा ते झाडां आमी कापून उडयली त्या वेळार. सो अशे तरेचो जर विध्वंस आसा हे सगळे आमी आदिवासी लोक हांगासरले. आयज हांगासर ते ह्या सेक्युरिटी कोण आसा तांकां तुमी इन्स्ट्रक्शन दिवन दवरलेलें आसा तेंच्यांनी काय भाजीपालो करप ना आनी आमी पोट तशें भरप. आमी कितें डिस्ट्रॉय करता वयल्यान आमी हें उत्पत्ती करता. तुमी कदंबा प्लॅटो जो आसा तेन्ना पळयला आसतलो तुमी कितें म्हणून की हांगासर सगळें हें आसलें म्हणून हेवटेंची हें आसा न्हू झाडां आसा न्हू ती तेवटेंच्या हेजेर बारीक पांयवाट कशी आसल्यो कळ्ळें न्ही अश्यो लीन जाल्ल्यो प्रत्येकाचेर. हे आतां पळय कितें जालां तें. अरे बाबा ही निदान हांव आमच्या CMा कडेन मागतां. आयज तुमी आतां कितें वायनाड हांगासर कितें जालां तें पळयलां. हें कितें हांगासर अथंय फुडें गेल्या नंतर तुमकां स्लोप दिसतलो असो. आतां खडप दिसता हांगासर खराब दिसता आतां हांगासर. अरे बाबा तुम्ही खंय हे सगळे क्रोरांनी हे करून तुम्ही पैसे हे करून हे कितें करताय. गरिबा कडेन लक्ष द्या मरे. अवतार पळया रे.